हायवे नंबर 66 आनी आमचो तालुका काणकोण हांगा कितें जालां की हायवेक जेन्ना हॉटमिक्स डांबर घालो हॉटमिक्स डांबर 5 वर्सांनी घालतात पूण ती कशी क्वॉलिटीची तुमकां प्रसा कांय कडेन बारीक बारीक होल पडिल्ले आसात आनी तातूंत भितर जेन्ना हायवेचें डांबरीकरण जालें की 5 वर्सांनी ते सिग्नल बोर्ड आसात ते सिग्नल बोर्ड चेंज करतात पूण हांगा सिग्नल बोर्ड आशिल्ले खूब कडेन एक सिग्नल बोर्ड आशिल्लो पूण ताजे नंतर ताणें आनी एक पळय सिग्नल बोर्ड घाला मुखार आनी तो आसता फाटल्यान आसा खरें म्हणटा जाल्यार सिग्नल बोर्डाची गरज नाशिल्ली कारण रस्त्याचे जे हॉटमिक्स घालतात ते जर बरें क्वॉलिटी काम जायत जाल्यार कांयच प्रॉब्लम ना पूण प्रत्येक फावटी हॉटमिक्स घालो की हे जे सिग्नल बोर्ड आसात ते चेंज करतात आयज हांगा कितें जालां की हांगा हें ना आमगेलें तुमी पळोवपाक शकता की हांगा स्पीडब्रेकर ना स्पीडब्रेकर ऑलरेडी काडिल्ले आसात आनी हायवेचेर स्पीडब्रेकर घालपाक जायना पूण स्पीडब्रेकर घाल्ले काडले पूण स्पीडब्रेकर घालन कारण सुद्दां ताणें कितें केलां की ताणें म्हणलां की हांगा स्पीडब्रेकर दाखयल्यात दोन चार कडेन बोर्ड दाखयल्यात आनी हे पयलेचे बोर्ड ताचे मुखार नवीन बोर्ड मारल्यात खरें म्हणटा जाल्यार हे बोर्डाचेर जे आसात हे बोर्ड बरे आशिल्ले हे चेंज करपाक गरज नाशिल्ली फक्त ताचेर पावस चिकोल पडटा आनी पावसान ताचे एक तरेचो शेळो जाता आनी तो शेळो येयल्ल्या कारणान हे बोर्ड दिसपाक बरें दिसनात कित्याक रातचे ते शायन जायनात खरें म्हणटा जाल्यार हे बोर्ड सर्फान जर बरे धुयत जाल्यार हे बोर्ड लावपाची गरज नाशिल्ली ह्या बोर्डाची रेट जवळ 5 ते 6 हजार रुपया आसा आनी हो पब्लिकेचो पयसो टॅक्सान भरिल्ल्या रुपान कसो वेस्ट करता तो तुमकां दाखयता कारण हो जर ताणें बोर्ड जर बरो निवळ केलो जाल्यार कांय प्रॉब्लम नाशिल्लो हो टिश्यू पेपर एकदम व्हायट आसा पळयात आनी हो बोर्डूय व्हायट आशिल्लो व्हायटाचेर ब्लॅक पूण हांगा पळय धुयत जाल्यार तो कितें निवळ जाता आपूण तकतकीयात पळय पळय हो कसो शायन जाता तो तुमी पळोवपाक शकता आनी हो ताचेर आयिल्लो शेळो हो चिकोल आयला हो जर समज एक कोणाक कॉन्ट्रेक्टाक दिल्ले पंचायतीच्या एरियेक आनी एक समज एक 2 हजाराचे किंवां 5 हजाराचे कॉन्ट्रेक्ट दिले फक्त बोर्ड धुया म्हूण जाल्यार हे बोर्ड धुया निवळ नाशिल्ले पूण सरकार तशें करना PWD ऑथॉरिटी आसा ते करना ते फक्त हाडटा ते डायरेक्ट नवीन लायतात हाजे वयल्यान म्हाका एकूच प्रश्न विचारपाक आसा जे PWDचे हायर अधिकारी आसात जे मंत्री आसात तुमगेले कपडे जेन्ना चिखलाचे आसात ते तुमी कपडे उडोवन नवीन कपडे शिवतात त्या ते धुवन निवळ करतात पब्लिकेन भरिल्लो टॅक्साच्या रुपान पयसो तांकां व्यवस्थीत यूज करपाक जाय तो मेट कसो यूज करपाक